मगळा बापा सर पदवेधरा देवा रायांच्या राया रस्त्यांच्या रस्त्नारा बापा तूं जावन आसाय वर्तो तुज्या की वर्तो दुसरो देव ना बापा आमकां जिवीत लाभच्या खातीर एकल्याच पुताक ह्या संवसाराक तुवें धाडलोय आनी तुवें आपलो मोग बापा आमा समेत तांच्या काळजान उदंड मापान वतले वर्त्या मापान तुवें वतलोय बापा त्या पासत हांव तुका अर्गां दितां वय बापा सर्गार आनी पृथ्वेर तूं एकलोच देव नीज देव पवित्र देव परिशुद्ध देव भाग्यवंत देव तूं जावन आसाय पदव्यान तूं वर्तो जावन आसाय ओडवीक वैभव प्रताप महिमा राजवडकी सगळी तुजी जावन आसा वय बापा अस्तित्वान नातलें अस्तित्वान आडसो देव तूं जावन आसाय मेल्ल्यांक जिवंत उठोवचो देव तूं जावन आसाय बापा त्या पासत आमी तुका अर्गां दिता वय बापा तुका आमी पळोवंक ना तुका आमी देखूंक ना पूण तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता मुखांतर तूं आमच्या लागीं उलोवन आसाय आनी तुजी वळख तुज्या उतरां मारिफात तूं आमकां करून दिताय देखून बापा ह्या दनपराच्या वेळार सकाळी तावन ही घडी पर्यंत आमी तुजें उतार आयकूनच आसा परत तुजें उतार आयकूंक आमी हांगा सांगता मेळटा आसतना ह्या वेळा बापा कसलीच अडकळ ह्या वेळा आमकां येनाशें आमचें तें असलें वय सर आळसाय न्हीद झेम हें सगळें तुज्या पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान जें कितें सैतानाक संबंध जाल्ले तेचे कामां वय तूं तुज्या नांवान तुज्या पुताच्या नांवान हुमटून काड आनी तुजें उतार भवडतान आनी मोगान आयकूंक आनी खलतेपणान बसून तें आयकूंक तस पवित्रत्म्याच्या सत्यान तूं आमकां बर भोळान तूं आमकां बर आनी तस पवित्रत्म्याच्या प्रेरणान तूं आमकां बर बापा देखून ह्या वेळा हांवें तुज्या लागीं उलयता आसतना जें कितें पवित्र पुस्तकांत आसा तें मात्र उसारूंक घे म्हजें तोंड वोंट जीब तूं उगड आनी म्हाकाय तूं उलोवंक धैर्य दी कितें उलय जाय कितें सांगा जाय तस पवित्रत्म्या मुखांतर तूं कळीत कर म्हूण तुज्या लागीं मागता बापा हें मागणें करता बापा तुज्या एकल्याच पुता जेजू क्रिस्ताच्या नांवान आमेन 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 कशें आसा तुमी सगळीं जेवण जालें गे दनपराचें नस्तो जालो गे जेवण जालें गे देवाक आमी अर्गां दिवया गे अर्गां तुका देव बापा अर्गां तुका जेजू क्रिस्ता अर्गां तुका पवित्रत्म्या होगळाप तुका देव बापा होगळाप तुका जेजू क्रिस्ता होगळाप तुका पवित्रत्म्या हालेलुया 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 सकाळीं तावन आमी देवाचें उतार आयकूनच आसा वय की न्ही सकाळीं तावन जिविताची झर वाळून आसा मोगाचें आमी आयकलें खलतेपण दोन संगती रिक्सान ब्रदर मुखार दवरल्यो न्ही खलतेपण आनी हांकार गर्व न्ही कोण कालतो जालो पोरणे आसल्यान आमकां कोणें सांगलें कोण कालतो जालो म्हणून मोइजे सक्तम प्रास तो कोण जावन आसलो खालतो जावन आसलो सगळ्या संवसारार तो कितें जावन आसलो खालतो जावन आसलो म्हणटा पळय ताणें मर्डरी केल्लें न्ही मर्डर एकत पंचांत तो कितें जालें समाधी करून ताका समाधी करणी जालें पळया बरें शिकुल्लो कराटे कुंगफू आनी बरें खंय तावन इजिप्ता तावन बरो तो शिकून आयिल्लो मोगाचें पूण पळया देवान ताचेर एक नदर घाले ना ताचेर दिश्ट घाली मर्डर केला म्हण ताका तिरस्कार केलें गी ना पळया देव कित पत्क्यास कोणाचो देव कोणाचो मोग करता जांकां दया दाखोवंक खुशी आसा तांकां हांव दया दाखयतलो जांची काकुळट करूंक म्हाका खुशी आसा तांची काकुळट हांव करतलो म्हणटा कितलोय खोटो जावं दी कितलोय नश्ट जावं दी पूण देव ताचेर दया दाखयता जाल्यार खंडीत देव ताका दया दाखयताच वय की न्ही आपूण आमच्या दिश्टीन तो खोटो आमच्या दिश्टीन तो नश्ट पूण देवाच्या दिश्टीन दया दाखोवंक देव तयार आसा मोगाचें पूण पळया आसल्या सगळ्यां प्रास मोइजे खालतो म्हण आमी उडोवलें आमी आयकलें उपरांत नव्या सल्लाक येताना मोइजे प्रास व्हरतो आनीक कोण घालतो ताच्या की खालतो ताच्या की विधेय जाल्लो कोणी आसा की ना मोगाचें कोणूच ना तो खालतो क्रुसाच्या मरणा पर्यंत तो खालतो जालो पळया ताचें खालतेपण तो खालतो जाल्ल्या वरवीं तो वयर गेलो आनी एकलो लुसिफेर कितें जालो गर्वान तो भरलो तो गर्वान भरले वरवीं तो खंय पडलो सकला पडलो आमकां खालतेपण थंयच आमकां दाखोवन दिता आमचें खालतेपण आमकां खंय व्हरून पावयता व्हरून आमकां उंच उबारयता न्ही खालत्यांक उडोवलें आमी आयकलें खालत्यांक देव कितें दिता खंय खालत्यांक देव कुर्पा दिता खंय गर्व्यांक देव आड रावता म्हणटा न्ही देखून 7 वस्तू कांटाळ्याच्यो म्हणून उडोवलें आमी आयकलें देवा खंयच्यो कांटाळ्याच्यो 7 वस्तू कांटाळ्याच्यो हांकारी दोळे आनी कितें खंयचें काळीज
गरवी काळीज देवाक मानवाना म्हणटा मोगोचनो देखून म्हजें तें तुजें तें आमचें तें इल्लोसो म्हणी गर्व आसा जाल्यार खंडीत तें गरवी काळीज देवाक बिलकुल मानवाना. देव जाल्यार ही गरव्यां पासून देव रडटा खंय, गरव्यां पासून देव दुखांय गळयता म्हणटा देवाचें उतार. कित्याक गरव्याक कितें बरोवन दवरला? नास बरोवन दवरला मोगोचनो. ताणें नास जावची खुशी ना देवाक. खंयच्याय खोट्या मनशान नास पळोवन तसो प्रसन्न देव कितें जायना खंय, देव प्रसन्नच जायना की कोणसोय तो खोटो जावन दी पूण ताचें मरण पळोवन देव प्रसन्न जायना म्हणटा. कित्याक ती कोणाची रस ना, देवाच्या सारक्याचें देवाच्या स्वरुपाचें देवान आमकां रचलां मोगोचनो. आमी नास जावन येवचे, आमचे नासाचे आमी नास आपणावचे, या नास आमी भोगचें न्ही, देवाक तें पसंद ना. भगारी जाल्यार देव कितें करता, आमकां त्या नासांतल्यान सुटोवंक भायर हाडटा ताच्या उतरां मारिपात मोगोचनो. देखून खालत्यांक देव कृपा दिता, गरव्यांक देव आड रावता म्हणून आमी सकाळीं आयकलें. उपरांत कोणाचेर आमी बावडतो दवरिजो, पाद्र्या बनाम कोणाचेर बावडतो दवरिजो म्हण सांगलें. देवाचें उतार सांगता, सौम्या जेजूचेर तुजो बावडतो तूं दवर आनी तूं बचाव जातलें. तूं मात्र न्ही, तुजें घराणें बचाव जातलें म्हणटा मोगोचनो. देखून जेजूचेर मात्र मोगोचनो आमचो बावडतो. कित्याक ओडला आमी आयकलां देवाच्या उतरां मारिपात न्ही, बावडतासो अरंबसो कोण जावन आसा, जेजू जावन आसा मोगोचनो. बावडतासो अरंब जेजू आनी तो शेवटी जेजू जावन आसा. देखून जेन्ना आमी जेजूचेर बावडतो आमी दवरता खंडीत मोगोचनो आमकां जें कितें तुमी बावडटान मागतात तें तुमकां मेळटलेंच म्हणटा देवाचें उतार. देखून म्हजें तें पातयेनी सुकयनातलो भागी. आमी जेजू तें पातयेनी जर तर आमी सुकयना, या देवा तें आमी पातयेनी सुकयना, देवाचेर आमी विश्वास दवरता, जेजूचेर आमी विश्वास दवरता, तर खंडीत मोगोचनो जें कितें आमी आशेवन आसा, जें कितें आमी चिंतून आसा तें सगळें आमकां लाभता मोगोचनो. देखून आतां आमी पळया, आमचो देव खंय आसा, सर्गार आसा न्ही. देवाचें उतर सांगता न्ही, आकाश ताचें सिंहासन, भुमी ताच्या पायांची मोणी. देखून आमचो देव आसा खंय आसा, सर्गार आसा मोगोचनो. आतां सर्गार आसलो देव बदलाता गी, देव बदलाता गी ना, देव बदलाना मोगोचनो. आज हेंच आमी आयकूंक येतलें, देव बदलाता गी, देव बदलाना गी म्हण, देव बदलाना मोगोचनो. आज हें आमी निघंट करूंक आसा. कितें करूंक आसा, निघंट करूंक आसा, घट्ट. कित्याक पळया, तूं कोणाक तूं सोदताय जाल्यार तूं देवाक सोद. कित्याक तो ताणें म्हळां म्हाका मेळटा तेन्ना ताका तुमी सोदा, हांव लागीं आसा तेन्ना ताका तुमी उलो मारा म्हणटा. सोदुल्या वेळार तो आमकां मेळटा की ना, खंडीत मेळटा मोगोचनो. तो आसलो आसा, आतां आजुनूय तो आसा मोगोचनो. तो मेळटा म्हळ्या उपरांत खंडीत तो मेळटा. तूं मागताय जाल्यार ताचे लागीं माग. ताणें कितें सांगलां, मागा तुमकां मेळटलें. तो बदलूंक ना, बदला लागीं देव तो बदलूंक ना. मागा म्हूण सांगलेल्या वेळार तो खंडीत तो आमकां दिताच मोगोचनो. हें आमचें तें आमी कितें करूंक आसा, ताका चित्त करूंक आसा. आनी सोदुल्या वेळार तो आमकां मेळटा की ना, तो आमकां मेळटा मोगोचनो. आमी उलो मारलेल्या वेळार तो आमकां जाप दिता की ना, जाप दिता. कित्याक म्हजो आनी तुजो आमचो देव जाप दिवचो देव जावन आसा. आमचो देव आयकूंचो देव जावन आसा. कित्याक आमच्या देवाक कान आसात की ना, आमच्या देवाक कान आसा तो मोगोचनो. कान आसा तो आयका म्हणटा. कित्याक देव आमी उलयता आसतना चीत दिवन आयकता खंय. आयकलात मुतार, देव आमी उलयतना कितें दिवन आयकता खंय, चीत दिवन आयकता म्हणटा. देखून तो बदलो ना मोगोचनो, तो बदलना. देव पळया, देव म्हणी बदललो जाल्यार सगळें बदलता गे ना. देवच बदललो म्हण चिंत्या सगळें बदलता गे ना, बदलता मोगोचनो. पळया, त्या देवाक बदलूंक सकत आसा गे ना, बदलोवची सकत संगती बदलूंक देवाक सकत आसा गे ना, बदलूंक सकत आसा मोगोचनो. पूण तो बदलना न्ही, पूण तो बदलता गे, तो बदलना. पूण ताका ती सकत आसा सूर न्ही. सूर्यकांड इशीन दवरूंक तिशीन दवरूंक नखेत्रांक सकयल घालून ताका बदलूंक इशीन तिशीन करूंक ताका सकत आसा गे ना, सकत आसा मोगोचनो. पूण तो देव तसोच आसा मोगोचनो. कितें ताणें दवरलां, कितें ताणें केलां, कितें ताणें सांगलां करता म्हूण तो बसयला, तो करताच मोगोचनो. पूण एका संगतींत देव आपलें मन बदलिता. खंयच्या संगतींत, एका संगतींत देव आपलें मन बदलिता. दया दाखोवच्या विशयांत, काकुळट दाखोवच्या विशयांत मोगोचनो देव आपलें मन
बदलिता मोगचनो कित्याक पळया देव आमी वाचया उतराकेच्या पयलें देवाचें उतर कितें सांगता पळया जेरेमिया कडया जेरेमिया चॅप्टर 26 वर्स 13 कितें सांगता जेरेमिया चॅप्टर 26 वर्स 13 देखून तुमची साल आणि तुमची कर्तुवां सारकी करा. पळया देवाचें उतर पयलें आमकां सांगता आज आमची साल सारकी ना जाल्यार आज म्हजी आनी तुजी आमची कर्तुवां सारकी ना जाल्यार देव आमकां पयले स्टेप सांगता पयलें करूंक जाय जाल्यार आमचे स्टेप वास सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतार ऐका. पयलें साल सारकी करा आनी कर्तुवां सारकी करा उपरांत सर्वेस्परा तुमच्या देवाचें उतार ऐका आनी जी विघ्नां आपूण तुमचेर धाडटलो म्हूण सर्वेस्परान सांगलें तीन तो धाडचो ना. पळया सर्वेस्परान सांगलां काय न्ही विघ्नां धाडटलो म्हूण सर्वेस्परान सांगलां पूण जेन्ना हांव म्हजी साल सारकी करता म्हजी कर्तुवां सारकी करता सर्वेस्परान विघ्न धाडूंक निर्धार केल्लें तेन्ना तो कितें करता काय तो धाडचो ना म्हणटा मोगाचें काकुळतो दाखोवच्यान दया दाखोवच्यान देव मोगाचें त्या संगतींत देव बदलना. आमी आयकलां निनेवे शहरा विशयान आयकलां गे निनेवे पळय तें जाल्यार आमी वाचून काडया निनेवे शहर पळया वायटांत जियेतलें कोटेपणांत जियेतलें कोटेपणांत बुडिल्लें मोगाचें पूण पळया देव त्या निनेवे शहराच्या लोकांक दया दाखोवंक तो खुशी व्हरता. पूण पळया दया दाखोवंक तो खुशी व्हरता ताच्या पयलें पळया तांच्या कोटेपणाक लागून देव तांकां क्यास्त लावंक खुशी व्हरता मोगाचें. पूण पळया कोण जोना प्रवादी तांकां कितें करता एक संदेश धाडटा. जोना वडोले सांगलें न्ही ब्रदर ताणें देवान ताका विसरून काडिल्लो तो प्रवादी जावन आसलो पूण देवान ताका पयलें खंय धाडिल्लें निनेवेक ताका धाडिल्लें न्ही तो वचूंक ना तो खंय येता आपलीच खुशी तो करता तो तार्शीसाक वेता मोगाचें. पूण देव सोडटा गे देव बिलकुल सोडना. देव तुका विसरून तुवें काडला जाल्यार देवाचो तुजो तो घरी गेले जाल्यार देव तूं खंय जाल्यार वच देव कितें तुका पाटी हाडटास. पूण पळया देवाक कळ्ळें तो गेलो न्ही वचून दी म्हणून देवाक सांगीत आसलें पूण ना देवाचें योजनस ताच्याच मुखांतर कितें जाय आसलें परगट करी जाय आसलें त्या निनेवे शहराक कितें लाभोंक आसा म्हूण. पूण पळया पूण दुसरे फावटी देव ताचे लागीं उलयत आसतना देव कितें जोना प्रवादी कितें सांगता हाळे आनी फकत 40 दीस मात्र उरल्यात देखून कितें करी जाय जिनी बदले नास जातलो निनेवेचो नास जातलो म्हणटा ते जाल्यार पळया थंय रायाची आनी रायाकी ही खबर मेळटा. आमी थंय वाचया खंय आसा जोना चॅप्टर 3 वर्स 6 to 10 आमी वाचून काडया. जोना चॅप्टर 3 वर्स 6 to 10 तें कितें सांगता पळया जोना प्रवादीचे पुस्तकांत अध्याय 3 वर्स 6 तावन 10 पर्यंत ही खबर निनेवेच्या रायाक पावली. पळया ही खबर निनेवेच्या रायाक पावली लोकांक कळीत आसलें पूण ही लोक जिने बदलूचे पळोवन ही खबर खंय पावता रायाकी पावता रायाक पावली. तो आपल्या शिवासना वयलो उठलो आपली वस्त्रां ताणें काडली. पळया मोगाचें खंय बसलो तो सिंहासनार तो बसलो मोगाचें ताणें सिंहासनार बसलेलो खंयचो राय उठत गे ना खंयचो राय म्हणटा आसतना पळय न्ही देवा विरोध दावीद एक सोडल्यार न्ही चडावो तो राय देवाक मानवाले गे चडावो तो राय देवाक मानवनात मोगाचें. दावीद जोशिया आनी एजेकिया ते तेग राय देवाक मानवाले आनी तांचे परस श्रेष्ठ कोण आसलो दावीद राय देवाक मानवलो मोगाचें. उरले सकड राय देवा विरोधूच गेल्ले देवाच्या उतरा विरोधूच गेल्ले देवाच्या नियमा विरोधूच गेल्ले कितें करूंक नजो तांणी समा उलटा गेल्ले त्या रायानी. पूण दावीद राय पळया दावीद रायन तशें करूं ना मोरा पर्यंत एकल्याच देवाक तो विश्वासी रावलो मोगाचें. पूण हांगाय पळया वो निनेवे शहर असो लोक ताका दया जाय ताका काकुळट जाय आतां तो सयत सिंहासनार तावन उठता आनी कितें सांगता उठलो आपली वस्त्रां ताणें काडली आपली वस्त्रां ताणें काडली गोणये वस्त्रां तो नेसलो पळया गोणये वस्त्रां तो नेसलो संकेत दुखाचो संकेत आनी गोबरांत बसलो उपरांत ताणें निनेवेंत अशें परगट करूंक लायलें. पळया निनेवेंत ताणें अशें परगट करूंक लायलें रायाचें आनी ताच्या अधिकाराचें फर्माण हें रायाचें फर्माण आनी ताच्या अधिकाराचें फर्माण हें मनशान आनी जानवरान गोरवां आनी बोकरे कितेंच कांय ना जावं पळया गोरवांक बोक कितेंच मनजातीक कितेंच कांय ना जावं आनी उदक पियेना जावं आनी उदक सयत पियेना जावं
मनशां तशें मन जाती आ. गोणये वस्तां पांगरू आनी व्हडल्यान देवाक उलो मारूं आनी व्हडल्यान कोणाक उलो मारू देवाक उलो मारू व्हडल्यान कितें देवा कान आयकना न्ही व्हडल्यान उलो मारू म्हणटा पळया मोगाचें जेन्ना हांव आनी तूं आमी आकांतांत आसा मोगाचें देवाचें उतार सांगता आमी व्हडल्यान उलो मारीचें म्हणटा देवाक कित्याक म्हळ्यार आमी आतां पळया आमी पट्टू बांयंत पडले म्हण चिंतया तूं लो उलो मारले देवाक आयकता तूं पट्टू बांयंत पडलाय तुका लोक बांय हांगा बांयंतय आसा वाट येणें आसा तूं लो म्हाका बचाव कर म्हळ्यार आयकता गी ना कितल्या व्हडल्यान म्हाकाच पळोवन हांवें सांगलें न्ही म्हजें बोट इड्यान पडुल्लें हांवें सांगलें न्ही काराच्या 2 रॉडाच्या मुखार आनी रॉडाच्या आनी म्हज्या डोराच्या मुखार इड्यांत पडुल्लें हांवें कितले थंय भितर आसात तीं जाल्यार तांकां आयकना कित्याक तीं फॅन घाला कितल्या व्हडल्यान उलो मारल्यार तांकां आयकना शेजारची धांवून आयली हांवें शेल्डन नातलो तो भायर गेल्लो शेरलाक उलो मारलो ताका आयकूंक ना ती फॅनाच्या आवाजाक आयकूंक ना देखून पळय कितल्यो व्हडल्यान हांवें उलो म्हाका जाता तितल्या व्हडल्यान हांवें उलो मारले पूण शेजारची धांवून आयली पूण भितरल्याक आयकूंक ना मागीर वॉट हॅपन ते आनी ती आयली कालें जालें म्हणटना म्हजें बोट म्हाका ब्रेकीचेर पांय काडल्यार म्हजी गाडी पाटी येता आनी की बोट चटणी जावन म्हाका उठोवंक न्ही म्हाका रावोंक न्ही कित्याक म्हळ्यार एक पांय म्हजो ब्रेकीचेर आसा आनी एक पांय आनी एक सेकेल धरणीर आसा आनी डोर म्हजें ओपन जाला आनी डोर ओपन जाल्ले डोर हांगा एक रॉड आसा निट्ट रोड आनी त्या रोडा मदें आनी डोरा मदें म्हजें बोट शिरकलां आतां गाडी हांव पाटीक काडीन जाल्यार बोट खंडीत तें कट्ट जाता जाल्यार ते दुखीन म्हजें रगत तें म्हाका पडून उरता रगत पडून आसा हांवें त्या वेळार व्हडल्यान उलो मारलो कोणी नात पळय त्या वेळार मागीर कितें जालें शेजारची आयली मागीर तिका नेबरचे आयकलें पळय देखून व्हडल्यान उलो मार म्हणटा देवाचें उतार कितें देव आयकना गी देव आयकता मोगाचें देव आसा म्हजो देव म्हाका राखता म्हणून त्या वेळार न्ही कोण आसा त्या पुट्ट बांयंत आमी पडल्या कोणी आसा आमकां कोणी ना देवानच आमकां राखा जे मोगाचें देव ताळो आयकता मोग देव आमच्या लागींच आसा देव खंय पयस ना तुज्या कश्टांत पडुल्ल्या वेळार तुज्या आकांतांत तो निराशी जाल्ल्या वेळार आमचो देव खंय सड्ड पयस ना आमच्या लागींच तो आसा आमी उलो मारल्या वेळार तो मात्र आयकता मोगाचें आमी उलो मारी जाय आमी उलो मारना हांव थंयच बांयतच रावता म्हळ्यार तूं खंय आसतलोय बांयतच आसतलो उलो मारल्यार मात न्ही लोकांक आयकोवचें पूण देव तशें न्ही देवाक आयकता मोगाचें देव थंयच आसा तुज्या लागींच आसा पूण तूं कोणाक उलो मारताय त्या वेळार देव आमची परिक्षा करता न्ही आतां आमी आयकल्लें साक्ष उजो पेटलो न्ही पळया देवान आयकलें गे ना देव आयकता मोगाचें हर एक संगतींत देव आमच्या तावन खंय सड्ड पयसच ना तो आमच्या मदेंत आसा आमच्या तो लागींच आसा देखून आनी कितें गेलें व्हडल्यान उलो मार कित्याक मुखार वास जण एकलो आपली वायट साल आनी आपल्या हातांक लागून आसलो जुलूम सांडू जुलूमान तूं भरला जाल्यार ताज्या हातांत लागून आसलो तो जुलूम तो सांडू कोण जाणा पळया देवान विघ्न धाडटा म्हूण देवान निर्धार केला पूण तांकां कळीत आसा वो आमच्या शहर नाश जातलें म्हूण कळीत आसा पूण कोण जाणा एकादा वेळा पळय ताणें चिंतला आमचो नासत म्हूण कोणें चिंतला निनिवे शहराचें चिंतला आमचो नासत खंडीत पूण कोण जाणा एकादा वेळा देव आपले मौन बदली पळया एकादा वेळा देव आपले मौन बदलीत आनी आपलो जळतो राग थंड करीत आनी अशें आमचो नाश जावचो ना म्हणटा आसतना मुखार देवान तांची प्रतिक्रिया पळया मोगाचें काळजांत हांव देवाक ताणें उलो मारलो काळजांत हांव आपल्या पाताक रडून दुखान गळोवन मोगाचें तांणी देवाक उलो मारलो मोगाचें पळया तें रडणें तें दूख ताणें गळयिल्लें दुखां न्ही आमी न्ही जाय की पळया आमी कश्टांत आसलेल्या वेळार आमी दुखांत आसलेल्या वेळार आमच्या आदाराक कोणीय नासलेल्या वेळार आमी जायते फावटी रडून आमची दुखां गळयता मोगाचें न्ही कोणी आमच्या कुटुंबांत हांवूच आमकां कितेंय मोस जालो जाल्यार आमच्याच भुरग्यांत आमच्याच शेजारा कोणाय जाल्यार आमच्या कश्टांत म्हाका म्हज्या आदाराक कोणूच ना म्हूण आमी जायते फावटी दुखां गळयता मोगाचें पूण देवाचें उतार सांगता आमी गळयल्लीं हर एक दुखां देवान खंय बरोवन दवरल्यात खंय सिस्टलेंत बरोवन दवरल्यांत म्हणटा मोगाचें आमी दूख वेस्ट जालें म्हूण सांगूंक जायना आमची बळयल्लीं दुख म्हजें दूख पळयतलो कोणी ना गी म्हूण आमकां भोगूंक पुरो जायते फावटी म्हजे कश्ट पळयतलो कोणी ना गी देवाचें उतार तेंय सांगता कश्ट सयत देवान कितें करून दवरल्यांत खंय मेजून दवरल्यांत म्हणटा मोगाचें देखून आमी हें चिंतूंक जाय आमच्या त्या वेळार आमच्या आदाराक कोणूच नासलेल्या वेळार आमी दुखाक गळयल्ल्या वेळार देव म्हज्या आदाराक खंडीत येता म्हणून आमी
चिंतूंक जाय मोगाचें वो भरवोसो वो विश्वास हांवें आनी तुवें दवरूंक जाय कित्याक आमचो देव बदलना मोगाचें येता म्हळ्यार उपरांत तो खंडीत येताच मोगाचें खंडीत तक्षणच ताचें हजरपण हांगा आसा पावलो म्हणटाने पयले पटी म्हज्या तणकेक म्हाका उबो केल्ल्या वेळार म्हजें म्हणलं म्हजे पक्ष कोणूच नातुल्लो म्हणटा सांग पावलो पळय त्या वेळार त्या घडये ताजो म्हणलो कोणूच नातुल्लो सगळ्यांनी म्हाका हात सांडुल्लो सकड म्हजे तावन पयस गेल्ले पूण एकलो मात्र म्हज्या बगलेक आसलो कोण तो सोमी म्हज्या बगलेक आसलो मोगाचें खंडीत मोगाचें सोमी म्हज्या बगलेकच आसा देव म्हज्या बगलेकच आसा मोगाचें तो बदलाना आमचो सोमी आसा म्हळ्या उपरांत तो आसाच देखून सोम्यान ताका आदार दिलो देखून हांगाय पळय ताणें तांची प्रतिक्रिया पळयली ताणी आपले वायट सालीक पाठ केली पळया वायट सालीक ताणी पाठ केली हे ताणें पळयलें आनी जे विघ्न आपूण तांचेर धाडटलो म्हूण ताणें तांकां परगट केल्लें त्या विघ्ना विशीं ताणें आपलें मौन बदलिलें पळया मोगाचें त्या विघ्ना विशीं आपूण धाडटलो म्हूण तें विघ्न धाडटलो म्हूण ताणें कितें केल्लें मौन बदलिलें म्हणटा मोगाचें खंडीत देव मौन बदलता मोगाचें एका विशयांत न्ही दया दाखोवच्या विशयांत काकुळट दाखोवच्या विशयांत देव आपलें मौन बदलता मोगाचें आमचो देव काकुळदार न्ही काकुळदार म्हळ्यार मोगाचें काकुळ तूं कितलो काकुळदार म्हणून ते आमकां जोना प्रवादीच्या पुस्तकांत आमकां वाचूंक आमकां मेळटा देव आमचो कितलो काकुळदार म्हणून जोना प्रवादीच्या पुस्तक आमी वाचल्यार पुरो मोगाचें थंय आमकां कळीत आसा कळीत देव पक्षपात करिना आमचो देव भेदभाव करिना आमचो देव बदलाना मौन बदलिना पळया देखून हांव कितें सांगूंक आसता म्हळ्यार एका संगतीन देव मौन बदलिना पूण देव ना बदलता पूण आमचो देव बदलता की देव बदलाना मनीस बदलता की ना मनीस बदलता मोगाचें न्ही मनशाचे स्वभाव बदलता मनशाचे गूण बदलतात मनशाची चिंतना बदलतात मनशाचे योजने बदलतात आज मनीस तुका म्हणूंक पुरो वो बरो मनीस फाल्यां तोच तुका म्हणूंक पुरो वो बेरो म्हणूंक की पुरो खंडीत आज बरो म्हणलो तुका कितें म्हणूंक पुरो फाल्यां तो बरोय म्हणूंक पुरो तो नश्ट म्हणूंक पुरो तो खोटो म्हणूंक पुरो मोगाचें मनशाचें मन कित्याक चिंतना प्रकार बदलता त्या घडये प्रकार मनशाचें मन बदलता आज आसलो मनीस फाल्यां ना आज बरो करून हॅप्पी आसा जाल्यार फाल्यां तो सॅड आज तुजे लागीं तो उलयता जाल्यार परवां तो उलयना कित्याक तो बदलून आसा चंचल तो कित्याक रक्ता मासाचें सैंब तें जावन आसा वय की न्ही मनीस अस्कत एक ना एक रितीन मनीस अस्कत काय मनशाची अस्कत काय आसता मोगाचें देखून देव मनीस दिता म्हणटा मनीस दिना तुका हांव खंडीत दितलो म्हणटा पूण दिवचो वेळ येता आसतना मनीस कितें करता ओ आज हांवें तुका दिता म्हणलें न्ही सॉरी फाल्यां म्हणटा कितें वर दिता म्हणटा येता म्हण सांगलें न्ही तुका येता म्हण तुवें खंडीत सांगलें न्ही मनीस कितें म्हणटा आज म्हाका येवंक जावना करता म्हण सांगलें न्ही आज करूंक जावना मनीस बदलूनच आसता मोगाचें देखून देवाचें उतर सांगता न्ही मनशांचेर बरवसो मनशांचेर विश्वास दवरिनाकाच म्हणटा देखूनच मनशांक शरणा येवच्या परस कोणाक शरण आयल्यार बरें सर्वेस्पराक शरणा आयल्यार बरें म्हणटा देखून मनीस मन बदलता मोगाचें देखून पळया देव बदलाना देवाचें उतार बदलाना देवाचो मोग बदलाना देवाचो वाटो बदलतात की खंडीत बदलाना मोगाचें आमचो सोमी बदलाना मोगाचें पळया देवाक दोन संगती विशयांत देव म्हणटा दोन संगती बदलूंक जायनात की देवाक दोन संगती देवाक बदलूंक जायनात की खंयच्यो संगती ती म्हण पळया आमी वाचया हिब्रूज चॅप्टर 6:17-18 काडया हेब्रेवांक बरयल्लें पत्र अध्याय 6 वळ 17 तावन 18 आमी काडया हिब्रूज चॅप्टर 6:17-18 तशेंच देवानी आपली बसवणी सपुताकाल दिली आपलो उद्देश केदींच बदलचो ना म्हणली खात्री बसवण्याचे भागीदार जातल्यांक आपलो उद्देश कितें केदींच न्ही पळया कितें म्हणटा देवाचें तर आपलो उद्देश केदींच बदलाना म्हणली खात्री बसवण्याचे भागीदार जातल्यांक कोण त्या बसवण्याच्या भागीदार जातल्यांक दिवंक देवाक मौन आसलें मुखार 18 तशें म्हणटस देवान आतां बदलूंक जायना तसल्यो दोन संगती आसात पळया देवाक बदलूंक जायना तसल्यो दोन संगती आसात खंय तांचे विशीं देवाच्यान फटोवंक जायना पळया देवाच्यान फटोवंक जायना
तांचे वरवीं आ देवा लागीं आसरो सोदून गेल्ल्या आमकां आ आमचे मुखार दवरलेलो बरवसो तीर सांबाळूंक उत्तेजन मेळटा. पळया त्या दोन संगती विशीं परतून ते वास दोन संगती म्हणटा वास दोन संगती वरतान वास तशें म्हणटत तशें म्हणटस देवान आतां बदलूंक जायना तसल्यो बदलूंक जायना तसल्यो दोन संगती आसात. दोन संगती आसात तांचे विशीं देवाच्यान फटोवंक जायना. पळया तांचे विशीं देवाच्यान फटोवंक जायना. तांचे वरवीं देवा लागीं आसरो सोदून गेल्ल्या आमकां आमचे मुखार दवरलेलो बरवसो तीर सांबाळूंक उत्तेजन मेळटा. उत्तेजन मेळटा मगो जावन आमचो देव जावन आसा उत्तेजनाचे मूळ. आमचो देव कोण जावन आसा उत्तेजनाचे मूळ. आतां पळया आमी तें वाचलें न्ही दोन संगती म्हणटल्या कसल्यो त्यो दोन संगती पळय सकयल वास फुटनोट दिला तें सकयल फुटनोट कितें सांगता खंयच्यो खंय त्यो दोन संगती म्हणजे बसावणी आनी सपूत. बसावणी आनी सापूत मोगाच्यान पळया अब्रामा विशयान तसं आमी कळीत आसा न्ही म्हळ्यार मोगाच्यान आपणा विशयान आपणाच्याच नांवान देव सापूत घालता मोगाच्यान तो खंडीत देवाक बदलूंक तो जायना. अब्रामा विशयान व्हडुलें आमी आयकलें न्ही अब्रामाक देवान बसयलें केन्ना वेळा बसयलें 75 इयर्स आसतनाच ताका बसयलें मोगाच्यान. पूण देव बदललो गी पळय अब्राम चिंतलो अब्राम बदललो अब्राम बावडतान दिल्लेशें ताका कितें जालें इल्लोसो तो दंडळ्ळो जावंक पुरो कित्याक 1 वर्स लागलें 2 वर्स लागलें 3 जालीं 4 जालीं 10 जालीं 20 जालीं निमाणें कितलीं वर्सां 25 वर्सां पळया मोगाच्यान 25 वर्सां भितर देव तसोच आसा मग आमकां दुबाव येता देव खंय बदललो गी म्हूण दिसता न्ही देवाक उडास ना गी म्हूण दिसता म्हूण आमी चिंता मोगाच्यान ना देवान कितें बसवणी आनी कितें केल्यात मोगाच्यान जायत्यो बसवणी केल्यात गी ना जायत्यो बसवणी केल्यात मोगाच्यान पूण देव पळया देव बदलाना बसवणी आनी देव ह्यो दोन संगतींत देव बदलाना म्हणटा देवाचें उतार देखून आतां आमी पळोवया देव बदलाता गी म्हूण मालाकीच्या पुस्तकाक आमी या मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 6 मालाकीचें पुस्तक अध्याय 3 ओळ 7 हांव आमी काडया मालाकी चॅप्टर 3 वर्स 6 हांव सर्वेस्पूर बदलाना देखून जाकोबाच्या भुरग्यानो तुमचो नाश जावंक ना. पळया मोगाच्यान हांव सर्वेस्पूर बदलाना देखून जाकोबाच्या भुरग्यानो तुमचो नाश जावंक ना म्हणटा देवाचें उतार देव बदलना मोगाच्यान. पळया आतां सांगचें जाल्यार मस्त सांगती आसात. आतां देवान पळया देवान कितें बसयल्लें करता म्हूण सांगिल्लें देवान दिता म्हूण सांगिल्लें देवान पावयता म्हूण सांगिल्लें तें सगळें देवान केलां गी ना केलां मोगाच्यान. आमकां आतां उतरां मुखांत आमी वाचलां पूण परत आमी वाचया कित्याक त्या देवाचेर आमचो अखंड भरवसो भावार्थ आमी कितें करूंक आसा दवरूंक आसा मोगाच्यान. हें आमकां खचित जाता देवान कितें सांगलां देव करताच तो. पळया इस्रायल परजा खंय आसली देवाची विंचून काडलेली परजा ही खंय आसली पयलें इजिप्तांत आसलें न्ही इजिप्तांत गुलामपणांत ती कश्टांत आसली मोगाच्यान. ती परजा अशी वाडून आयली गी थंय आसलेल्या रायाक सयत भिरांत उठली हांकां अशेंच सोडल्यार जायना म्हणून नाजाल्यार आनी अशेंच सोडल्यार कितें करीत आमच्या दुस्मान आमच्या विरोध झुजोंक आयिल्ले वेळार हेय तांचे विरोध झुजचें साध्य आसा म्हूण ताणें चिंतलें मोगाच्यान. पूण पळया ताणें कश्टांत तांकां ती कश्टाली तांकां कश्टांत घालून सोडलें कश्टांत तांकां वजें सयत व्हांवोंक तांच्यान जावना बरासो वजो तांचें वजें तांचेर घालें. पूण पळया इतल्या कश्टांत आसतना तांची प्रतिक्रिया कोणें पळयली देवान सर्वेस्परा देवान पळयलें मोगाच्यान. पूण आतां पळया देव कोणाक विंचून काडटा देवाक थंयतून भायर हाडिचें न्ही देव पळया देवाक उलो मारलेल्या वेळार देव खंडीत थंयतून भायर हाडटा गे ना खंडीत भायर हाडटा मोगाच्यान. देवान तांची प्रतिक्रिया पळयली हाक बोब ताणें आयकली आनी देव आतां कोणाक विंचून काडटा मोइजेक विंचून काडटा मोगाच्यान. आनी मोइजेक विंचून काडन देव मोइजेक सांगता पळया मोइजेक कितें सांगता म्हूण पळया मोइजेक वच म्हूण सांगता मोइजे वेता मोगाच्यान. पूण मोइजेक सवाल करता मोइजेक एक तर दुबावसो आसता मोइजे कितें सांगता पळया मोइजेन देवाक म्हळें निर्गमन अध्याय 3 हांव कोण म्हूण देव सांगता पळया निर्गमन अध्याय 3 ओळ 13 to 17 पर्यंत आमी वाचया निर्गमन चॅप्टर 3 वर्स 13 to 17 मोइजेन देवाक म्हळें पळय मोइजेन देवाक म्हळें बरें हांव इस्रायलितां सरशी वचून तांकां अशें सांगता तुमच्या पुर्वजांच्या देवान म्हाका तुमचेशी धाडलां पूण ती म्हाका विचारतली ताचें नांव कितें
तेन्ना हांव तांकां कितें सांगू. पळया मोगाचेनो, देवाचें नांव सयत कोणाक कळीत ना. देवाचें नांव पयले पोटी देव कोणाक कळीत करता? मोइजेक कळीत करता मोगाचेनो. अब्रामाक सयत देवाचें नांव कळीत ना. पयले पोटी देव आपणाचें नांव कोणाक कळीत करता? मोइजेक कळीत करता. देखूनच मोइजेक आतां कोणी धाडल्या, आतां आमकां कोणी आयलो म्हूण चिंत्या. आतां कोणी तुका गिफ्ट दिवन काले आयला जाल्यार कोणें दिल्लें म्हणून विचारता गे ना आमी. विचारता न्ही, स्वाभावीक तें. कित्याक म्हळ्यार म्हाका तुका दिला, कोणें दिल्लें म्हण सांगलें, कोणें दिलां आमी ताका सांगता. तेच बरी आतां तांकां सांगीच न्ही. हांव येवंक आयलां, ताणें म्हाका धाडला, पूण कोणें धाडला म्हणून सांगीच गे नाका. देव सांगता कोणें धाडला म्हणटा आसतना. ताचें नांव कितें तेच ना, हांव तांकां कितें सांगू. पळया देव आतां मोइजेक कितें सांगता. देवान मोइजेक म्हळें, देवान मोइजेक म्हळें, जो आसा तोच हांव. जो आसा तोच हांव मोगाचेनो. पळया देव आसा मोगाचेनो. देव आसा, जो आसा तोच हांव. आनी फुडें उलोवन ताणें म्हळें, तुवें इस्रायेलीतांक अशें सांगूंक जाय, जो आसा हाणें म्हाका तुमचेशी धाडला. जो आसा हाणें म्हाका तुमचे सरशेन धाडला. तितलेंच सांगल्यार पुरो. जो आसा ताणें म्हाका तुमचे सरशेन धाडला. आमचो देव आसा गे ना. देवाचे उतारे सांगतात, जंय दोग वा तीग म्हज्या नांवान सांगता मेळटा, हांव आसा तांचे मदें घात म्हणून आसा म्हणलो देव. आमी खंय गेल्यार मोगाचेनो हांगाच सांगता मेळा जे, थंयच सांगता मेळा जे न्ही. खंय वचून रुखा मळांत वचून तूं पयण करतना 4 जाण आमी थंय मागतना न्ही, आमी थंय आसा गे ना. देव खंडीत आसा मोगाचेनो. आज आमी देव हांगा आसा म्हणल्यार आयल्या गे ना. आमचो देव जिवंत आसा म्हणल्यार आमी आयल्या मोगाचेनो. आमचो देव जिवंत नासलो जाल्यार आज आमी हांगा येता आसले. हांव पावलो सांगता, देव म्हणलेले जायते आसात. एका काळार आमी मोगाचेनो जिवंत देव नासलेल्या देवा सरशेन आमी धांवतले न्ही, मेळिल्ल्या देवा सरशेन आमी धांवतले मोग. तांकां जीव ना. तोंड आसा, वोंट आसा, जीब आसा, हात आसा, पांय आसा, दोळे आसा, सगळें आसा न्ही. तें पळोवन आमी कितें म्हणटा, तातूंत अजाप जाता, अजाप जाता. जीवच नासलेल्यान तें अजाप जाता गी, अजाप करता गी. जायना मोगाचेनो. ही अजापांचो वो अजापांचो म्हण तांचे लागीं बसून आमी मागता मोगाचेनो. कांय जायना. पोकळ्ळो टोळ्ळो न्ही, आमीच पोकळ जातले तांचे जशेन गेल्यार. पूण आसा म्हणल्या लागीं आमी गेले जाल्यार खंडीत आमी कितें सोदून गेल्ले तें आमकां मेळटा गी ना. ना म्हणल्या लागीं आमी सोदून गेल्यार आमी खाली येतानीच आमी फाटी येता 100% तें न्ही. खंडीत आसा म्हणलेलो देव तुका खाली येतानी पाटी धाडिना मोगाचेनो. तो धाडिना. कितें आमी आज हांगा आयले मोगाचेनो. आज आमी हांगा आयले आमच्या काळजाची कंत, दूख, बेजाराय, निरासपण सगळें काणगोवन आयले. आसा म्हणल्या देवा तें सोमी आमचो आसा गे ना. सोमी आमचो आसा मोगाचेनो. आसा म्हणल्या देवा सरशेन आमी हांगा आमचें सगळें वजें, बार, कंत, दूख, सपनां सगळीं आमी काण घेवन आमी हांगा आयल्या मोगाचेनो. तो आसा म्हणल्या देवाक आतां कळटा गे ना. कोणाच्या काळजांत कसली कंत आसा, कोणाच्या काळजांत दूख आसा, कळटा गे ना. सगळें ताका कळटा मोगाचेनो. तो पारकोन पळयता, तो स्कॅन तो करून पळयता मोगाचेनो. सगळें ताका कळीत आसा. ताचें उतरां मुखांतच तो आमकां कितें करता, तो आमकां दिता मोगाचेनो. जापी ताच्या उतरां मुखांत दिसा. कित्याक तो आसा. देखूनच हांगाय सांगता, जो आसा म्हणल्यार कितें सांगता, जो आसा हाणें म्हाका तुमचे सरशेन धाडला. उपरांत 15 वळ उपरांत देवान मोइजेक म्हळें, तुवें इस्रायेलीतांक अशें सांगूंक जाय, सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव, देव अब्राम आसो, देव इजाक आसो, देव जाकोब आसो. देव अब्राम आसो, देव इजाक आसो, देव जाकोब आसो, सगळ्या संवसार आसो. तो देव म्हजो आनी तुजो, तो देव म्हजो आनी तुजो. खंयच्या देवान? देव अब्रामाचो, इजाकाचो आनी देव जाकोबाचो. हाणें म्हाका तुमचेशी धाडलां. हे म्हजें नांव सदांकाळ आनी फुडल्या सर्व संतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतल्यो. ओळ्या मोगाचेनो. हे म्हजें नांव सदांकाळ फुडल्यो सर्व संतती ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतलो. तो बदलाना मोगाचेनो. तो बिलकुल बदलाना. आसतलो ह्याच नांवान म्हाका उलो मारतलो म्हणून देखून तो बदलाना. मुखार 16वी वळ. ओस आनी इस्रायल लोकांच्या मालगाड्यांक एकठांय कर. ओस आनी इस्रायल लोकांच्या मालगाड्यांक एकठांय कर. आनी तांकां सांग, सर्वेस्पोर तुमच्या पुर्वजांचो देव, देव अब्राम आसो, इजाक आसो आनी जाकोब आसो देव म्हाका दिश्टीक पडलो. आनी ताणें म्हाका म्हळें, खरेंच हांवें तुमकां लक्ष दिलां. पळया, खरेंच हांवें तुमकां लक्ष दिलां. खरेंच हांवें तुमचेर नदर घाल्या.
खरेंच हांवें तुमचेर दिश्ट घाला गमन व्हेलां तुमचेर हांवें हांव गमान व्हरनासतना हांव रावूं ना म्हज्या इतल्याक देव सांगता खरेंच निच हांवें तुमचेर लक्ष दिल्या गमन दिलां आनी जें कितें इजिप्तान तुमकां करतात तें हांवें पळयलां सगळें पळयलां मोगाचें न्हू देवान कितें केलां सगळें पळयलां देखून तुका कोण कश्टोवन आसा म्हाका कोण कश्टोवन आसा घरान जावंक पुरो खंय ऑफिसान जावंक पुरो तूं नित्य प्रकार काम करताय या हांव नित्य प्रकार काम करता न्याय प्रकार काम करता विधेयपणान हांव काम करता घरान जावं दी काम गेल्ले कडेन कामाच्या जाग्यार जावं दी जाल्यारय म्हाका कश्ट दितात जाल्यारय म्हाका दग दितात पूण देव कितें करनासता हें सगळें पळोवन आसा मोगाचें हांगाय तेंच त्या इस्रायल पर्जन कांय करूंक ना कांय तांणी करूंक ना खाली कितें करनासली ती वाडली ती येताना कितली आसली येताना तें इजिप्ताक येता आसतना खाली 70 जाणां गेल्ली न्ही निमाणे कितली जाली ती बिल्लिया कितले सांगता न्ही ती देवाचे उतार पळया मोगाचें न्हू ती वाडली संतत वाडली देवान आशिर्वाद घालो पळया म्हळ्यार वाडटली म्हळ्यार वाडली तें सांगलें ना उडलो राय सयत अजा पावलो देखून तूं तुजें सगळें हांवें कश्ट पळयल्यात देखून तुमकां इजिप्तांतल्या कश्टांतली भायर काडूंक थंय तांव न्हू भायर काडूंक आनी कानानगरांच्या हित्तीतांच्या पेरिजितांच्या हिवितांच्या आनी जेबुजितांच्या देशाक मोव आनी दूद वाळटा त्या देशाक व्हरूंक हांवें निर्धार घेतला कोणें निर्धार घेतला काय सर्वेस्परा देवान निर्धार घेतला पळया मोगाचें न्हू निर्धार घेतलो देव व्हरून पावयता गे ना तांकां व्हरता गी ना खंडीत तो व्हरता मोगाचें न्हू पळया तो कित्या पासून सकला देवून आयला काय तांचो 7वी वळतावन वास 7वी तांच्या पाटी 7वी वळ वास आनी सर्वेस्परान म्हळें हांवें इजिप्तान म्हज्या लोकांचें दळदीरपण पळया सगळें पळयलां दळदीरपण कश्ट सगळें ताणें पळयलां तांकां दग दितल्या अधिकारांतावन सुटका मेळचे खातीर तांणी मारलेली बोब हांवें आयकल्या पळया मोगाचें न्हू तांची दूख म्हाका कळीत आसा पळया तांकां सुटका मेळना सुटका जाय आमकां सुटका जाय म्हण ताणें बोब मारल्या मोगाचें न्हू देवाचें उतार सांगता त्या लोकांनी बोब मारल्या खंय आमकां एक सुटका जाय ती सुटका मेळच्या खातीर मारली बोबू ताणें कितें केलां आयकला आज आमची बोब देव आयकता मोगाचें न्हू आज म्हाकाय सुटका जाय म्हाका सुटका ना आमी बोब मारलेल्या वेळार देव आयकता मोगाचें न्हू खंडीत आयकता गी ना खंडीत तो आयकता मोगाचें न्हू पळयलां देखून तांकां इजिप्त घरांतावन सोडोवंक आनी दूद आनी मोव वाळटा त्या सोबीत आनी विशाल देशाक म्हणजे कानानगरांच्या हित्तीतांच्या आमोरितांच्या फेरिजितांच्या हिवितांच्या आनी जेबुजितांच्या देशाक तांकां व्हरूंक हांव सकला आयलां पळया मोगाचें न्हू कितें करूंक आयलां बऱ्यांतलें बरें देव दिवंक तांकां आशेता मोगाचें न्हू देवान दिल्यार कशें दिता देव बऱ्यांतलें बरें देव दिता मोगाचें न्हू खंय तांकां हाडूंक पावयलां दूद आनी मोव वाळच्या देशांत हांव हाडचें तांकां तें पावोवच्या खातीर हांव कितें आयलां सकला आयलां आतां सकला आयलां म्हणटा सर्वेस्पूर देवूच सकला आयलो गी सकला आयलो म्हणटना सर्वेस्पूर देव सकला आयला म्हणून अर्थ गी ना पळया आतां मैजेक वरेब पर्वता लागीं कोण दिश्टीक पडलो खंय तांतूच 1 आनी 2 वळ वाच निर्गमान आद्याय 3 वळ 1 तावन 2 मोइसे आपल्या मावा जेत्रुसो मिद्यानाच्या याजकासो बोकऱ्या हिंड राखतलो एक दीस तो आपल्या हिंड अरण्य उतरून व्हरून गेलो आनी तो होरेबा लागीं म्हणजे देवाच्या पर्वता लागीं आयलो पळय थंय ताका कोण दिश्टीक पडलो खंय थंय सर्वेस्पराचो दूत जळत्या उज्या रुपार एक जिलकुटा मोदें ताका दिश्टीक पडलो पळय मोगाचें न्हू सर्वेस्पराचो दूत मोगाचें न्हू सर्वेस्पर न्हय कोण सर्वेस्पराचो दूत थंय ताका दिश्टीक पडलो जिलकूट जळतालें व्हडलें खंय थंय कितें जाता वय देखून हांगा सर्वेस्पराचो दूत ताका दिश्टीक पडलो देखून आतां आमी पळया मैजे लागीं पळया कितें सांगता देवान तांच्या लोकांक खंय आपोवन व्हरता म्हणून निर्धार घेतलो खंय दूद आनी मोव वाळच्या देशांत देवान तांकां आपोवन व्हरता म्हूण देवान खंडीत निर्धार घेतला मोगाचें न्हू पूण पळया तितल्या सुलाभान तांकां वचूंक जालें कितें तितल्या सुलाभान तांकां वचूंक जावना पळया देखून देव कितें करता तें वचूंक सोडता गी तो कोण वचूंक सोडता कोण तितल्या सुलाभान इजिप्तचो राय तांकां वचूंक सोडता गी ना मोगाचें न्हू पळया देखून देव तांकां कितें करता पळया तांतूच 20वी वळतावन वास 20 देखून
हांव म्हजो हात उबारतलो पळया म्हजो हात उबारतलो आनी सर्व जिन्सांची अजापा करून इजिप्ताक शिक्षा लायतलो. सोर जिन्सांची अजापा करून इजिप्ताक कितें लायतलो काय शिक्षा लायतलो. त्या उपरांत तो तुमकां वसोंक सोडतलो. त्या उपरांत कितें करतलो वसोंक सोडतलो. पळय तो फराव राई दारूण काळजाचो मोगाचेनो तो कितें जावन आसलो तो दारूण काळजाचो जावन आसलो. पळय फाराव्या रायाचें काळीज कोणें दारूण केल्लें. पळय देवाचें उतार कितें सांगता सर्वेस्परानस दारूण केल्लें. निर्गमन अध्याय 7 ओळ 30 आनी 5 आमी काडया. निर्गमन चॅप्टर 7 वर्स 3 to 5. निर्गमनाच्या पुस्तक आमी या निर्गमन अध्याय 7 ओळ 3 to 5. पूण हांव फाराव्याचें काळीज दारूण करतलो. पळय हांव फाराव्याचें काळीज दारूण करतलो आनी इजिप्तान म्हज्यो कुणां आनी अजापा सडयतलो. पळय आनी इजिप्तांत म्हज्यो कुणां आनी अजापा सोडयतलो. कित्याक ताजें काळीज धारण केल्लें देवाची पदवी ताच्या मुखार दाखोवन दिवच्या खातीर आपूण कोण म्हूण देवान दाखोवन दिवच्या खातीर मोगाचेनो ताचें काळीज देवान धारण केल्लें मोगाचेनो. देखून चवथी वळ फाराव तुमकां आयकोनसो ना. तो खंडीत तुमकां आयकोनसो ना. देखून हांव इजिप्ताचेर म्हजो हात उबारतलो. पळय हांव इजिप्ताचेर म्हजो हात उबारतलो आनी इजिप्तकारांक कठीण शिक्षा दितलो. आनी इजिप्तकारांक कितें करतलो काय कठीण शिक्षा दितलो. आनी म्हज्या फौजांक म्हजे परजेक इस्रायलाच्या भुरग्यांक इजिप्तांतली भायर काडतलो. पळय मोगाचेनो म्हज्या फौजेक आनी इस्रायलाच्या भुरग्यांक इजिप्तांतल्यान कितें करतलो भायर काडतलो. इजिप्तांतल्या म्हज्या भुरग्यांक म्हणटा देव. कितें म्हणटा म्हज्या भुरग्यांक. पळया आनी तांकां इजिप्तांतले भायर काडच्या खातीर देव कितले खरगां धाडटा 10 खरगां तांकां धाडटाने. कसली ती पळया म्हणटाने पयल्ल्यान ताणें कितें केलें न्हंयतलें उदक ताणें तांबडें केलें मोगाचेनो. पळया आख्ख्या देशाचेर ताणें माणक्यांची केस्त धाडले. दुसरें तिसरें झाडारी तो धाडटा. चवथें मूस तो धाडटा आनी पांचवें जानवरांचेर कठीण पिडा झडटा आनी सोर जानवरां मरतात मोगाचेनो. आनी सवें मनशांचेर आनी मनजातींचेर फोड जायशे तो करता. आनी 7वें खऱ्यांचो पावस धाडटा आनी 8वें धेंपें धाडटा मोगाचेनो. आनी 3 दीस 9वें कितें धाडटा 9वें कर्ग 3 दीस दाट काळोख धाडटा मोगाचेनो. दाट काळोख म्हळ्यार तो दाट काळोख आपडी येत खंय काळोख आपडूंक जाता गे. पूण देवाचे उतार सांगता तो काळोख आपडोंक जाता तितलो दाट काळोख म्हणटा. म्हळ्यार आतां आमच्या स्पर्श जाता न्ही. आतां आमकां कितें लागल्या वेळार आमकां कळटा न्ही आतां आमी काळोख आपडोंक जाता गे आमकां ना. आतां आमकां आपडोंक जायना ते दाट काळोख धाडटा. पूण पळया मोगाचेनो इतलें सकड धाडल्यार रे मोगाचेनो तो तांकां वचूंक सोडटा गे ना. पळया आतां देव तांकां कितें करता आनी एक कर्ग धाडटा खंय. कसलें तें कर्ग धाडटा म्हण पळया. निर्गमन अध्याय 11 ओळ 1. सर्वेस्परान मोइजेक म्हळें आनी एक कर्ग हांव फाराव्याचेर आनी इजिप्ताचेर धाडटलो. पळया आनी एक कर्ग हांव फाराव्याचेर आनी इजिप्ताचेर धाडटलो. त्या उपरांत तो तुमकां हांगा तावन वसोंक सोडटलो मात्र न्हय तो तुमकां धांवडयतलो. तो तुमकां कितें करतलो खंय तो धांवडयतलो खंय. वसा एक पटी तुमकां कितें करता धांवडोवचें कशें गोत्ता आसा न्ही. आमी असले वस म्हणून कितें करता बरें कर मोगान धाडटा गे न्ही. आतां काजार जालें बायलेक खंय पावूंक आसा कितें धांवडयता कशें दिता आमी मोगान आमी ओपसून न्ही. देवान आपल्या पुताक कितें केलो आपल्या मोगाच्या पुताक ओपून दिलो. म्हाका धांवडयतलो म्हणल्यार कितें करता धांवडोवचें मोगाचें न्हू. आनी येवन वचो म्हणल्यार आनी फाटी येवन वचो धांवडयतलो म्हणटा. आनी पळया तांतूच मैजे आतां वचून फाराव्याक सांगता पळय कितें सांगता. आनी सर्वेस्पोर कितें म्हणटा पळया तांतूच 4 तावन 6 वळ वाच. निर्गमन 11 चॅप्टर 4 to 6. मोइजेन म्हळें सर्वेस्पोर अशें म्हणटा. पळया सर्वेस्पोर अशें म्हणटा मोद्यान रातीर हांव इजिप्तांतल्यान उतरतलो. पळया हांव इजिप्तांतल्यान उतरतलो. तेन्ना पाटार बसलेल्या फाराव्याच्या मालगाड्या पुतात हांव. खंय बसला तो खंय बसला पाट्यार बसलेल्या फाराव्याच्या मालगड्या पुतात हांव न्हू सुरू करून दांता लागीं आसलेल्या पळया देवान दर्याचे एक पोंत थंय दवरला. खंय दवरला फाराव्याच्या मालगाड्या पुताचेर एक पोंत दवरला आनी एक खंय दवरला दांता लागीं बसलेल्या साकरणीच्या मालगाड्या पुता पर्यंत. पळया ग्रेस्त ल्हानात हांव ग्रेस्त पर्यंत दुबळ्यात हांव ग्रेस्त पर्यंत म्हळ्यार अर्थ पर्यंत इजिप्तांतले सर्व मालगाडे पूत मरतले. पळया इजिप्तांतले सोर मालगाडे पूत मात्र खंयचे पूत
टार्गेट ताकाच वटारे मारूंक ना स्पॉट खंय मलगड्या पुताकच पळय देवची एम देव असो न्ही हांगा आमकां एनकावंटर जाल्लें कोणाक आत्मीक एनकावंटर जाल्लें कोणाक नव्या सल्ल्यांत पावलाक न्ही ताचे सांगात तो खंय येतालो तो ताचे दमास्काक तो येतालो ते सांगात एकलो चाललो की तो ना कोण आसले ताचे शिष्य ताचे सांगत आसले पूण देव असो एम कोणाक पडलो एक्युरेट एम दवरता देव खंय दवरता आत्मीक एनकावंटर करता मोगाचें पळय हांगा देखून मलगड्या पुतांक मात्र जनवरांची प्रथम जनिता लेगून मरतली जनवरी तितलेंच जनवराची ती तांतूय कोण जनवराची प्रथम जनिता लेगून मरतली सगळ्या इजिप्तान एक व्हड बोबाट उठतली सगळ्या इजिप्तान एक व्हड बोबाट उठतली तसली बोबाट येदोळ पर्यंत आयकोंक मेळोंक ना पळय येदोळ पर्यंत आयकोंक मेळोना म्हणटा या फुडें आयकोंक मेळची ना या फुडेंय ती आयकोंक मेळची ना पळया तशेंच घडटा की ना खंडीत घडटा मोगाचें देव कितें सांगता तें करता की ना पळया तांतूच निर्गमन 12:29-31 पर्यंत वाच निर्गमन 12:29-31 पर्यंत वाच मोद्यान राती सर्वेस्परान इजिप्ताच्या हर एक प्रथम जनिताक जिविशी मारलो पळय जिविशी मारलो फाराव्याच्या मालगड्या पुतात पळय फाराव्या देवान कितें सांगिल्लें पळय तें केलेंच मारलो फाराव्याच्या मालगड्या पुतांत हांव न्हू बंदेंत असलेल्या बंदिवनाच्या मालगड्या पुतापर्यंत मोनजातींच्या प्रथम जनितांकी ताणे जिविशी मारली पळय ताणे जिविशी मारले मोगाचें ताणे सांगिल्लें न्ही ताणे जिविशी मारले ते राती फारावो तसो परिवार आनी सर्व इजिप्त घरां उठली इजिप्तांत व्हड एक बोबाट जाली कित्याक मरण नातलेलें एकच एक घर नातलें पळय मोगाचें मरण नातलें एकच एक घर नातलें म्हणटा देवाचें उतार पळय ताणें कितें करता म्हणलें तें केलेंच मोगाचें पळया आतां पळया तांतूच फारो राय तांकां आतां वचूंक कशें परवणगी दिता गे पळया आमी वाचया तांतूच मुखार 31 वळ वाच तांतूच तेस राती फाराव्यान मोइसेक आनी आरोनाक कापोंक धाडले आनी तांकां म्हळें उठा आनी म्हज्या लोकांक सोडून वसा कितें करून वसा सोडून वसा तुमी आनी सगळी इस्रायल परजा तुम्ही सांगलेले प्रमाणे सर्वेस्पराची स्तुती करूंक वसा पळया तुम्ही सांगलेले प्रमाणे सर्वेस्पराची स्तुती करूंक वसा म्हणटा आनी तांकां कितें सांगता तांकां मुखार 32 तुमची गोरवां आनी तुमच्या बोकऱ्याचे हिंडाई घेया आनी भायर सरा पळय भायर सरा म्हजेर आशीर्वाद घाला येता आसतना म्हाका खाली सोडून वचना नाका म्हाकाय कितें करा मुजेरी आशीर्वाद घाला म्हणटा पळया मोगाचें येता आसतना म्हाकाय आशीर्वाद जाय म्हाकाय आशीर्वाद घाला म्हणटा पळया देखून आतां देवान त्या परजेक तेयतावन भायर काडलें की ना देवान भायर काडलें मोगाचें कित्याक ती इजिप्तांत कितलीं वर्सां आसली इस्रायल परजा 430 वर्सां आसतलीं न्ही 430 वर्सां ते इजिप्तांत आसली मोगाचें आनी पळया आनी इजिप्तांत हांव तांकां खानान देशांत वचून कितल्या दिसांची वाट 11 दिसांची वाट मोगाचें मोठी वाट ती जावन आसली पळया देखूनच आतां ताच्या उपरांत आतां भायर काडल्या उपरांत देव तांच्या सांगात आसलो की ना देव तांच्या सांगात आसलो मोगाचें पळया देव तांकां कितें कशें वाट दाखयतलो म्हण पळया तांतूच निर्गमन 13:21-22 काडया निर्गमन 13:21-22 सर्वेस्पोर तांचे सवें पैण करतालो पळया कोण पैण करतालो सर्वेस्पोर तांचे सवें पैण करतालो दिसाक तांकां वाट दाखोवचे खातीर कुपाच्या खांब्या रुपार आनी रातीक तांकां उजवाड दिवचे खातीर उज्याच्या खांब्या रुपार तो तांचे सवें वेतालो पळया मोगाचें तांचे सवें तो येतलो कांय नातलें न्ही त्या आदी स्ट्रीट लायट आनी पर आसले त्या दाळा कांय नातलें मोगाचें उज्याच्या खांब्या रुपार तांकां उजवाड दाखोवच्या खातीर न्ही राती दिसाक कितें कुपाच्या रुपार तांकां सावळी दाखोवन तांचे सांगतच आसलो देव पळया अशें दीस आनी रात तांच्यान पैण करूंक जालें अशें तो आसल्या वरवीं तो पैण करूंक जालें दिसाक कुपाचो कांबो आनी रातीक उज्याचो कांबो लोकां मुखलो केदींच पयस वसानातलो लोकां मुखलो केदींच पयस वसानातलो मोगाचें देवान निर्धार केल्लो पळया तितलेंच न्ही आनी कितें सर्वेस्पोर देव तांची जतन घेतला तांतूच 29:4 आनी 6 वास 29:4-6 द्वितीनियम अध्याय 20 आनी 9 ओळ 4-6 पर्यंत तें कितें सांगता पळया 40 वर्सां डिट्रोनॉमी चॅप्टर 29:4-6 हांव 40 वर्सां अरण्यांतल्यान तुमचे मुखल्यान वाट व्हरून गेलो
तुमच्या कुडी वयली तुमची मुस्तायकी पिंजून सकला पडोंक ना पळय मोगचन मुस्तायकी सहित पिंजून सकला पडोंक ना वा तुमच्यो वाणो जरून तुमच्या पांयांत हांव निकलोंक ना पण वाणो सहित जरून तुमच्या पांयांत तो निकळोंक नात तुमकां खावंक उंडो नातलो पियोंक दाका सोरो वा हेर सोरो नातलो पळय काय नातल्लें अशें तुमी हांव सर्वेस्पोर तुमचो देव म्हूण वळखोंक शकल्या सर्वेस्पोर देव म्हूण तुमी वळखूंक शकल्यात तुमची क्रमेण ह्या जाग्याक येवन पावल्यात पळय मोगचन क्रमेण तुमी ह्या जाग्याक येवन पावल्यात म्हणटा देवान तांकां हाडून पावयलें गे ना वय मोगचन पळया देखून देवान कितली बरी कर तांची जतन घेतली पळया मोगचन देवाक विधेय जाल्ल्यांक देवाक ताका ताका खालती जाल्ल्यांक ताका विधेय जाल्ल्यांक देवान पळया त्या देशाक तांकां हाडून पावयलें गे ना दूद आनी मोव वळत्या देशाक ताणें हाडून पावयलें गे ना वय म्हळ्यार देवान म्हणलें मोगचन देवान कितें म्हणलें हांव अब्रामाचो देव हांव इसाकाचो देव हांव जाकोबाचो देव हांव त्या इजिप्तांत आसलेल्या कश्टून आसलेल्या म्हज्या लोकांक हांव कितें करतलो दूद आनी मोव वळत्या त्या देशाक हांव आपूण हाडटलो म्हूण ताणें सांगिल्लें मोगाचें न्हू तितलेंच न्ही ताणें आतां आपूण हाडलें गे ना निर्धार ताणें केल्लो सांगिल्लें गे ना ताणें करता म्हणून पळया तितलेंच न्ही ताणें देश तो तांकां दिलो गे ना सांगिल्लें बरें दिलो पळय देवाचें उतर सांगता किर्तन 105 वर्स 7 to 11 आमी काडया किर्तन 105 ओळ 7 तावन 11 पर्यंत देव कितें सांगता पळया तें तोच सर्वेस्पोर तोच सर्वेस्पोर आमचो देव सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता सगळ्या संवसारार कितें चलता काय ताची पदवी चलता मोगचन संवसाराचो अधिपती देवसर जावंक पुरो पूण सगळ्या संवसारार पदवी कोणाची चलता काय ताची पदवी चलता ताकाय ताणें परमिशन दिल्या शिवाय देवसर कांय करूंक जाता कांय करूंक जायना ताच्या परमिशनांतल्यान ताकाय कांय करूंक जायना देखून सगळ्या संवसाराचो अधिपती कोण देवसार पूण देवान ताका पदवी दिल्या तो कितेंय करूंक शकता न्ही देखून सगळ्या संवसारार ताची पदवी चलता आपल्या करार असो ताका उगडास आसा वळया आपल्या करार असो ताचे सोल्ल असो ताका खंडीत उगडास आसा मोगाचें तो बदलाना ताका उगडास आसा 1000 पिळग्यां पासून दिल्ल्या उतरांचो वळया 1000 पिळग्यां पासून दिल्ल्या उतरांचो ताणें अब्रामा कडेन केल्ल्या करार असो ताणें कितें कोणे खंयच्या केल्ल्या करार असो अब्रामा कडेन केल्ल्या करार असो इसाकाक सापूत घेवन दिलो पळया सापूत ओडून आमी वसले न्ही 2 बसवणी आनी सापूत तो बदलूंक देवाक जायना तसले ताणें तो जाकोबाक आदेश कसो थारायलो इस्रायेलाक ससनाक तकता तसलो करार इस्रायेलाक ससनाक तकता तसलो करार ताणें म्हळें तुजे पासून निश्चित केल्लो कानान देश हांव तुका दितलो पळय मोगाचें तुजे पासून तूं निश्चित केल्लो कानान देश हांव तुका दितलो पळया देव दिता म्हळ्यार प्राण दिता मोगाचें खंडीत तो करता म्हळ्यार प्राण तो करता देखून पळया मोगाचें बसावणी दिल्लो देव सदांच तो विश्वासी तो बदलाना देखून अब्रामा विशयान सांगचें जाल्यार नेहेमीच्या पुस्तकाक आमी या थंय पळया तें यज्रा कितें सांगता पळया अब्रामा विशयान नेहेमीच्या पुस्तक यज्रा तें कितें सांगता पळया नेहेमीच्या पुस्तक अध्याय 9 ओळ 7 तावन 8 आमी काडया नेहेमिया चॅप्टर 9 वर्स 7 to 8 पळया तें कितें सांगता सर्वेस्परा अब्रामाक विंचून काडलेलो देव तूं सर्वेस्परा अब्रामाक विंचून काडलेलो देव तूं तुवें ताका कालदेया घराच्या उरांतलो भायर काडलोय आनी ताका अब्राम म्हूण नांव दिलें ताका खंयचें नांव दिलें काय अब्राम म्हूण नांव दिलें न्ही अब्राम म्हळ्यार देवान दिल्लें नांव खंयचें ताका देवान दिल्लें नांव अब्राम अब्राम म्हळ्यार अर्थ कितें साबार परजांचो देव म्हूण सांगता पळया उपरांत कितें सांगता मुखार तुवें ताचें विश्वासी काळीज पळोवन पळया तुवें ताचें विश्वासी काळीज पळोवन ताचे कडेन एक करार केलो पळया एक करार केल्लो आनी तूं ताका आनी ताचे संततेक कानानितांचो हित्तितांचो आमोरितांचो पेरेजितांचो जेबुसितांचो गिर्शितांचो देश दितलोय म्हूण तुवें ताका बसयल्लें दितलोय म्हूण तुवें ताका बसयल्लें ही तुजी बसावणी करी जाल्यार कित्याक तूं नितीवंत पळया मोगाचें कित्याक तूं नितीवंत मोगाचें देवाची बसावणी आतां खरी जाल्या
तो नितीवंत जावन आसा, आमचो देव नितीवंत जावन आसा, आमचो देव सत्यवंत जावन आसा, आमचो देव विश्वासी जावन आसा. विश्वास्यांक तो विश्वासी देखून देव आमचो देव पक्षपात करिना, आमचो देव भेदभाव करिना मोगचनो. ने देव भेदभाव करता गी ना मोगचनो. तो दिल्लें उतार पाटी काडटा गी देव दिल्लें उतार पाटी काडिना. देखूनच किर्तनगार म्हणटा पळया, कितें सांगता पळया. कीर्तन 89 ओल्ड 33 to 35 पर्यंत वाचया. साम 89 33 to 35. पूण म्हजो मोग तांचे वयलो पाटी काडचो ना. पळया मोगाचनो, म्हजो मोग तांचे वयलो हांव पाटी काडचो ना मोगाचनो. वय मोगाचनो, जर तर आमी देवाच्या उतरांक आमी तिरस्कार करता, देवाच्या धर्मशास्त्राक आमी तिरस्कार करता, या देवाची योजना, या देवाची आज्ञा आमी पाळोवंक तिरस्कार करता, या देवाचे उतार, या देवाचे उपदेश आमी पाळोवंक पाटी सरता सरता जाल्यार मोगाचनो, देवाची आज्ञा आमी पाळी नासतना रावता जाल्यार, या देवाचे उतार आमी पाळी नासतना रावता जाल्यार देव म्हाका आनी तुका आमकां खंडीत तो शिक्षा लायता गे ना. आमच्या कुशे प्रकार जियेल्यार, आमच्याच चिंतना प्रकार जियेल्यार देव सोडता गे आमकां ना. शिक्षा लायता कित्याक आमचो नाश जावंक न्हय मोगाचनो. आमकां कितें करच्या खातीर आमकां तो शिक्षा लायका ताचे तें परतून पाटी येवच्या खातीर देखून तो शिक्षा लायतलो मोगाचनो. पूण ताचो मोग तो आमच्या कडचो पाटी बिलकुल काडिना. शिक्षा लावंक तो लायता पूण ताचो मोग म्हजे वयलो तुजे वयलो तो बिलकुल पाटी काडिना मोगाचनो. देव बदलाना, मोग करताच तो आमचो न्ही, ताचो मोग आमचे तो दाखय विश्वासी मोग तो जावन आसा मोगाचनो. पूण मुखार कितें सांगता, म्हज्या विश्वासीपणाक हांव फटकिरो जावचो ना. पूण ताचो मोग आमचे वयलो तो पाटी काडचो ना. म्हज्या विश्वासीपणाक हांव फटकिरो जावचो ना. खंडीत मोगाचनो तो फटकिरो जावचो ना म्हणटा. ताचे विश्वासीपणाक खंडीत तो फटकिरो जावचो ना. फोटी मारिना आमचो देव, मारता गी आमचो देव फोटी मारिना, फटकिरो जावचो ना. म्हजो करार हांव केदींच मोडचो ना. पळय हांव काली मोडचो ना म्हूण सांगू ना. हांगा आमकां अंडरलायन घालूंक आसा. केदींच म्हणटा कितें जालें ना म्हूण केदींच मोडचो ना म्हळ्यार बिलकुल हांव मोडचो ना. दिल्लें उतार हांव पाटी काडचो ना. पळय मोगाचनो, दिल्लें उतार हांव पाटी काडचो ना. एक पावटी हांवें म्हज्या पवित्रयेन सपूत दिला. दाविदाक हांव केदींच फोट सांगचो ना. पळया तो पवित्र मोगाचनो. देखून तो म्हणटा म्हज्या पवित्रयेन हांवें सपूत दिला. देखून हांव दाविदाक केदींच फोट मारचो ना. देखून दाविदाक कितें म्हूण सपूत दिला खंय पळया. कीर्तन 132 वर्स 11 to 12 आमी काडया. कीर्तन 132 11 to 12. कीर्तन 130 आणि 2 ओळ 11 आणि 12 आमी काडया. सर्वेस्परान सपूत घेवन दाविदाक उतार दिल्लें आनी तें तो केदींच मोडचो ना. तुज्या पुता मदल्या एकल्याक तुज्या शिंवासनार हांव बसयतलो. पळया तुज्या पुता मदल्या एकल्याक हांव सिंहासनार बसयतलो. तुजे पूत म्हजो करार सांबाळीत जाल्यार आनी हांवें दिल्ल्यो आज्ञा पाळटीत जाल्यार तांचे पूत सदां काळ बसतले तुज्या सिंहासनार. सदां काळ बसतले तुज्या सिंहासनार खंय. पळया देखून सर्वेस्पर देव नातान प्रवादी मुखांतर दाविदाक आतां कितें सांगता पळया. कोण खंय थंय ताची राजवडकी सांबाळटलो. 2 Samuel chapter 7 verse 12 to 16. 2 Samuel chapter 7 verse 12 to 16 कितें सांगता पळया. साम्युएलाचें दुसरें पुस्तक अध्याय 7 ओळ 12 to 16 कितें सांगता. तुजे दीस बरोवन तो तुज्या पुर्वजा सोवे विशेव घेतलो तेदना. दाविदा सांगता विशेव घेतलो तेदना तुजे संततींतल्यो तुजे कुडींतल्यो उत्पन्न जातल्या एकल्याक हांव तुज्या जाग्यार नेमतलो. आनी ताची राजवडकी तीर सांबाळतलो. आनी ताची राजवडकी तीर सांबाळतलो. तो म्हज्या नांवाक एक मंदिर बांदतलो. तो म्हज्या नांवाक एक मंदिर बांदतलो. आनी हांव ताचें शिंवासन तीर सांबाळतलो. हांव ताचो बापय जातलो. आनी तो म्हजो पूत जातलो. तो गुन्यांव करीत जाल्यार तो कितें गुन्यांव करीत जाल्यार अपराध करीत जाल्यार पातक करीत जाल्यार मुनीस वापरतात ते बोडयेन त्या बोडयेन आनी मुनीस दितात त्या मारांनी हांव ताका शिक्षा लायतलो. तसल्या बोडयेन तसल्या मारांनी हांव शिक्षा लायतलो. तरी पूण तुजे मुखार हांवें पयस केल्लो त्या सावला वयलो म्हजो विश्वासी मोग हांवें काडलो. तशें ताचे वयलो हांव तो काडचो ना. पळया तशें ताचे वयलो हांव तो काडचो ना म्हणटा.
पळया काडचो ना म्हळ्या उपरांत देव बिलकुल काडिना मोगाचें काडचो ना आं तुझे घराणे आनी तुझे राज म्हजे मुखार सदांच स्थिर उरतली. पळया तुझे घराणे आनी तुझे कितें सांगलें तुझे घराणे आनी तुझे राज सदांच स्थिर उरतली. सदांच स्थिर उरतली म्हणटा. तुझे शिवासन ससनाक तकतले म्हणटा पूण देव हांगा नातान प्रवाद्या मुखांतर उलयता मोगाचें तुझे राज कितें वाचलें तुझे राज ससनाक तकतले म्हूण. पळया हांगा ताचो कोण दावीद मोरा पर्यंत देवाक विश्वासी रावलो गी ना. मोरा पर्यंत दावीद विश्वासी रावलो मोगाचें पूण ताचो पूत जावन आसलो सलमाव राय मोरा पर्यंत विश्वासी रावलो गी ना मोगाचें. तो मोरा पर्यंत देवाक ताचें काळीज विश्वासी रावूंक ना. दाविदाचें काळीज मोरा पर्यंत सर्वेस्परा एकलेच देवा तें आसलें. ताचें काळीज तें मोरा पर्यंत ताचें काळीज विश्वासी त्या एकलेच देवा तें रावलें. पूण ताचो पूत जावन आसलो सलमाव जाणवायान ताका देवान दिल्ली मोगाचें. जाणवायान बरयलो तो जावन आसलो पूण तो विश्वासी रावना. तो ताच्या पत्नीने सांगता कितें आपल्या परक्या देवा थंय गेलो मोगाचें पूण तो विश्वासी रावना. पूण पळया हांगा आतां ही बसवणी कोणा थंय खरी जाल्या. हांगा ही बसवणी येता ही बसवणी जेजू थंय खरी जाल्या मोगाचें. कोणा थंय खरी जाल्या जेजू थंय ही बसवणी खरी जाल्या. कित्याक पळया क्रिस्ताच्या वंशावळ आमी पळयतना जेजूक कोणाचो पूत म्हणा पळय आमी तें वाचया मातेवाच्या शुभ वर्तमानाक या क्रिस्तावाची वंशावळ पळोवंक गेल्यार जेजूक कोणाचो पूत म्हण तें आपयलां. पळया मॅथ्यू चॅप्टर 1:1 जेजू क्रिस्ताची वंशावळ ही तो पूत दावीद असो तो पूत अब्राम असो. पळया मोगाचें तो पूत कोण असो दावीद असो आनी तो पूत पळया क्रिस्त मोगाचें मनशां सैंबांत तांच्या कुळयेचो जावन आसलो. कोण क्रिस्त मनशां सैंबांत तांच्या कुळयेचो जावन आसलो. पूण जेजू मोगाचें जेजू तो क्रिस्त न्ही उपरांत कितें जाता जेजू क्रिस्त म्हळ्यार तेला इल्लो माकल्लो अभिषिक्त केल्लो वय की न्ही अभिषिक्त केल्लो मेस्सी मोगाचें देखून पोरण्या सल्ल्या प्रकार आमी पळोवंक गेल्यार पळय अब्रामा विशयांत सांगचें जाल्यार न्ही अब्रामान कितें म्हणलें अब्रामाक देवान कितें म्हणलें अब्रामा कडेन देवान एक करार केल्लो. कसलो करार तो केल्लो पळय तांतूं हें अशें आमी उत्पत्ती 17:2-5 उत्पत्ती अध्याय 17 ओळ 2-5 आमी काडया. हांव तुजे कडेन एक सल्लो करतलो. पळय हांव तुजे कडेन एक सल्लो करतलो आनी तुजी संतत वाडयतलो. आनी तुजी संतत वाडयतलो. अब्राम धरणीर सरपोटलो आनी देव ताचे लागीं उलोवन म्हणलो हो तो सल्लो हांव तुजे कडेन करता तो साबार राष्ट्रांचो बापूय तूं जातलोय. साबार राष्ट्रांचो कितें जातलो खंय तूं बापूय जातलोय म्हणटा. पळय मोगाचें देव तें ताका आशिर्वाद तें दिता. तेच बरी मोगाचें दावीद राय कोणाक मानवाल्लो देवाक तो मानवाल्लो राय जावन आसलो मोगाचें. निमाणी घडी पर्यंत देवाक मानवाल्लो राय जावन तो जियेलो मोगाचें. देखूनच पळया मेस्सिया म्हळ्यार कोण क्रिस्त यस इस्रायल घराण्याच्या न्ही इस्रायलाच्या अब्रामाच्या संततेंत हांव आनी तेच बरी इस्रायलाचो श्रेश्ठ राय जावन आसलो त्या दाविदाच्या संततेंतल्यान येजे आसलो न्ही. देखूनच हांगा कोण सांगता मॅथ्यू कितें सांगता तो पूत अब्रामाचो आनी तो पूत दावीद असो. पळया देवान बसयल्ल्या प्रमाणे बसवणेने दाविदाच्या संततेंत हांव तो आयलो गिना दाविदाच्या संततेन आयलो गिना. पळया आयलो कोण तो दाविदाच्या संततेन आयलो कोण आमचो जेजू क्रिस्त आमचो सोडवंदार मोगाचें. आनी सोडवंदार कोण जावन आसा आमचो जेजू जावन आसा मोगाचें. देखूनच तांचो सांगता पळय धर्मदूताच्या कृत्याक आमी या धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 13:22-23 आमी काडया. धर्मदूतांची कृत्यां अध्याय 13 ओळ 22-23 उपरांत देवान ताका सांडलो. पळया देवान ताका सांडलो आनी देवान कोणाक ताका म्हळ्यार कोणाक साऊलाक सांडलो आनी दाविदाक तांचो राय करून उबारलो. दाविदाक तांचो राय करून उबारलो. ताचे विशान साक्ष दिवन देवान म्हणलें येस्सेचो पूत दावीद म्हज्या माना सांगडो म्हाका मेळ्ळा. पळया म्हज्या माना सांगडो म्हाका मेळ्ळा. देवाक मानवाल्लो राय जावन देवाक दावीद जियलो मोगाचें. देखून तो म्हणटा देव सर म्हज्या अपेक्षा तो जारी करतलो. सर म्हजी अपेक्षा जारी करतलो मोगाचें. दावीद राय उडोले सांगले तो राय देवाच्या कुशे प्रकार जियलो मोगाचें. एकलोच राय देखून देव ताचें काळीज पळयता. गोवळी तो जावन आसलो सकड भावांनी ताचो तिरस्कार केल्लो द्वेश केल्लो मोगाचें. पूण देव
देवान तसो मोकल्लो देवान ताचें काळीज पळयलें देखून आसा देव ताका कितें सांगता आपल्या बसयलेलें आपणे बसयलेले प्रमाणे आपणे बसयलेले प्रमाणे दाविदाचे संततेतावन पळया कोणाच्या संततेतावन दाविदाच्या संततेतावन देवान इस्रायलाक एक सडवणदार दिलो देवान इस्रायलाक एक सोडवणदार दिलो तोच तो जेजू तोच तो कोण जावन आसा जेजू जावन आसा इस्रायलाक मातगी सोडवणदार म्हाका आनी तुका आमकां तो सोडवणदार वय की न्ही म्हाका सोडयला गे ना म्हाका सोडयला तुका सोडयला सोडवण दार मोगाचें न्हू त्या दारान गेल्यानंतल्यान मात्र आज आमकां सोडवण एकच दार आमकां आसचें कोण तो दार सोडवण दान त्या दारान गेल्यानंतल्यान मात्र आमकां सोडवण दिवंक सकता तसलें दुसरें नांव आख्ख्या संवसारांत देवान मनशांक दिल्लें ना मोगाचें न्हू एकच एक नांव तें जावन आसा आजुनी तें नांव जिवंत आसा आजुनी नांव कितें जावन आसा जिवंत आसा तें नांव बदलूंक ना तें बदला ना देखूनच आमचो तो जावन आसा आमचो स्वामी जेजू क्रिस्त बदलाता गी स्वामी जेजू क्रिस्त बदलना सांग पावलो एब्रेवांक बरोवन कितें सांगता पळया एब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 13 ओळ 8 हिब्रूस चॅप्टर 13 वर्स 8 जेजू क्रिस्त काल आज आणि सदां सर्वदा तोच मोगाचें काल कसो आसलो तसोच आज कसो आसा तोच आनी मुखारी तो तसोच आसलो मनीस काल आसलो आज काल असल्या बरें आसता की ना काल इल्लो बरो हॅप्पी आसता आज इल्लो पुगोवन आसता न्ही आज उलोवणी ना काल बरें करून आसो करनासता ना मुखार कितें जावन आसता मनीस बदलूनच आसता मोगाचें पूण जेजू क्रिस्त आमचो काल आज सदां सर्वदा ताच्या मोगान बदलावण ना मोगाच्या काकुळतीन बदलावण ना कुरपेन ताच्या कुरपे वयर ताणें आसा आमची कुरपा वतल्या वडल आमी सांगलें न्ही कुरपा आनी सत्य कोणा मारिफात आयिल्लें जेजू क्रिस्ता मारिफात आयिल्लें मोगाचें आज ताच्या कुरपे मारिफात देवान आमकां सोडवण देवान आमकां लाभयला गिना ना मोगाचें देवान आमकां लाभयला देव बदलाना आमचो स्वामी बदलाना स्वामी जेजू तोच काल आज तोच सदां काळ तोच आतां आनी सदां स्वामी जेजू तोच काल आज तोच सदां काळ तोच आतां आनी सदां वय मोगाचें अब्रामा विशयांत आमी आयकलें दाविदा विशयांत आमी आयकलें न्ही अब्राम आयलो गेलो खंय गेलो अब्राम आयलो मरण पावलो न्ही कितें जालें मरण पावलो पूण आमचो स्वामी जेजू आयलो मरण पावलो पूण पळया कोणा खातीर मेलो म्हज्या खातीर तुज्या खातीर सगळ्या मनशा कुळा खातीर मोगाचें न्ही आमा समेत देवाची उतर सांगता न्ही आमा समेत तांच्या आपरांचो भार सर्वीस परण कोणाचेर घालो जेजूचेर घालो आमच्या सोम्याचेर घालीच्या मोगाचें आमी केल्ल्या पथका खातीर आमी कितें जावन वचत आसलें नाच जावन वचत आसलें पूण मोगाचें आज आमकां नितिवंत करच्या खातीर आज देवान कितें केलां ताच्या रक्तान ताणें आज आमकां नितिवंत केला गिना आज मोगाचें आज सगळीं पथकां आज आमी केल्ल्या पथकाक म्हाका शिक्षा लाभा जाय आसले तुका शिक्षा लाभा जाय आमकां सगळ्यांक आमी केल्ल्या पथकाक आमकां शिक्षा आज लाभा जाय आसले आज ती शिक्षा कोणाच्या कोणें वयली ती जेजून वयली मोगाचें देखून अब्राम देखूनच अब्राम गेलो पूण अब्रामाक आमच्या विशयान कळिता गी ना आतां अब्राम आसा गी तो अब्राम ना पूण देवाचें उतर सांगता कोण आसा कोण ना म्हूण पळय जेजूच सांगता पळया आमी वाचया John chapter 8 verse 56 to 58 जो हांव सशी बरतामान अध्याय 8 ओळ 50 आनी 7 50 आनी 8 पर्यंत आमी वाचया तुमच्या बापा अब्रामाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हूण संतोष जालो पळया जेजू हांगा सांगता तुमच्या बापा अब्रामाक म्हजो दीस पळोवंक मेळटलो म्हूण संतोष जालो ताणें तो पळयलो आनी ताका आनंद जालो ताका आनंद जालो म्हणटा पळया तितल्या भितर जुदेव हाका कितें सांगतात पळया तितल्यार जुदेव म्हणाले तुका 50 वर्सां सयत जावंक ना कितें म्हणटात तुका 50 वर्सां सयत जावंक नात तुवें अब्रामाक पळयलोय कितें पळया जेजूक 50 वर्सां सयत जावंक नात पूण तुवें अब्रामाक पळयल्लो कितें म्हणटा न्ही जेजू पळया जेजूक न्ही जेजूची कितली जेजू 30 इयर्स न्ही 30 वर्सांच्या प्रायर जेजून आपलें मणयारपण सुरू केल्लें न्ही मागीर कितलीं वर्सां 33 वर्सां तो ह्या संवसारांत तो जियेलो मोगाचें पूण पळया अब्राम 2000 येवच्या वर्सां पयलेंत येवन गेला पूण हांगा कितें सांगता जेजू म्हणटा
ते कितें सांगतात तुवें अब्रामाक पळोवना पूण तांकां कळीत नासलें तो कोणाचो पूत म्हणून तांकां कळीत नासलें तो कोण म्हणून देवाचो पूत म्हण तांकां कळीत नासलें देखून जेजू तांकां कितें सांगता मुखली वळ जेजून तांकां म्हळें सतस हांव तुमकां सांगता पळया सतस हांव तुमकां सांगता अब्राम आसचे आदीन साव आसा कोण आसा अब्राम आसचे आदींच हांव आसा दळा देदळा जेजू बदललो गी तो जेजू मोगाचो तो सोमी आज कितें कोणा मुखार आसा सैंबान तो देव जावन आसलो आतां सोमी जावन खंय आसा तो बापाच्या उजव्याक वचून बसला गे ना आमकां आसा एकच बाप एकच सोमी कोण तो सोमी आमचो जेजू क्रिस्त मोगाचो न्हू देखून पळया न्ही देखून अब्राम मरण पावलो कितले वर्सां अब्राम 170 वर्सां कितले वर्सां जियेलो ने 175 इयर्स अब्राम जियेलो मोगाचो क्रुसाचें मरण आमच्या खातीर मेलो मोगाचो आनी आमचो जेजू कितें जाला जिवंत उठला मोगाचो एका काळार तो मेल्लो आतां उठला गे ना पळया जेजू सांगता आमी वाचया कितें सांगता पळया उगडापण अध्याय 1 ओळ 17 to 18 आमी काडया उगडापण अध्याय 1 ओळ 17 तावन 18 पर्यंत ताका पळयतस म्हळ्यार हांगा क्रिस्ताचें दर्शन जाल्लें कोणाक जुवांक क्रिस्ताचें दर्शन जाल्लें देखून त्या दर्शनांत जुवांव क्रिस्ताक पळयता देखून तो म्हणटा ताका पळयतस हांव मेल्लें बरी जावन ताच्या पांयां तळा पडलो तवळ ताणें आपलो उजवो हात म्हजेर दवरून म्हळें भिये नाका हांव हरंब आनी अंत हांवच तो जिवंत एका काळार हांव मेल्लो पूण आतां आनी सदां काळ हांव जियेतां मरणाचेर आनी पाताळाच्या लोकांचेर म्हाका अधिकार आसा पळया मोगाचेर मरणाचेर आनी पाताळाचेर म्हाका अधिकार आसा म्हणटा पळया मोगाचेर हो सगळो अधिकार देवान कोणाक दिला बापान कोणें दिल्लो अधिकार बापान पुताक दिल्लो मोगाचें बापान सगळो अधिकार पुता ताच्या जेजू क्रिस्ताक दिला देखून ही सगळी पृथ्वी ही सगळी सृश्टी आज देवान रचल्या जाल्यार कशी रचल्या कोणा मरिफात जेजू क्रिस्ता मरिफात रचल्या मोगाचें पूण देखून सांग पावलो हेब्रेवांक बरोवन तो सांगता हें सगळें नाश जातलें खंय ही सगळी पृथ्वी हें सगळें नाश जातलें पूण देवाचे उतर सांगता हांव कितें सांगता पळय तसोच उरतलो म्हणटा पळया देवाचे उतर सांगता पूण कोण आसतलो खंय पळया हिब्रूज चॅप्टर 1 वर्स 10 to 11 कितें सांगता हेब्रेवांक बरयल्ल्या पत्रांत अध्याय 1 ओळ 10 तावन 12 पर्यंत आमी वाचया हिब्रूज चॅप्टर 1 वर्स 10 to 12 परत्यान तो म्हणटा सर्वेस्परा सर्व काळा पूर्वी पृथ्वेची बुन्याद तुवेंच घाल्ली आनी आकाश तुझ्याच हाताची कृती कोणाच्या हाताची कृती आकाश तुझ्याच हाताची कृती ते सगळे नाश जातले पळया मोगाचें हें सगळें नाश जातलें पूण तूं ससनाक आसतलोय पूण तूं कोण तूं ससनाक आसतलोय पोरण्या वस्तुरा बरी ते सगळें पिंजून वेतलें पळया कशें पोरणे वस्तूर पिंजून वेता पोरणे वस्तूर पोरणे जावन उरता गी ना कितें जाता तें पिंजून वेता मोगाचें कशें पोरणे वस्तूर पिंजून वेतलें एक वोळ कवळ्ळे बरी पळय एक वोळ कवळ्ळे बरी तूं तें कवळतलो पळय एक वोल आमी कशें सकाळी उठून कशें कवळटा पळय देवाक म्हळप सयत कितें कळटा काय वस्तूर बदलिल्ले बरी तूं तें बदलितलो पळय तूं तें बदलितलोय पूण तूं तसोच आसतलोय आसतलोय मोगाचें पूण तसोच तुजी वर्सां केदीन सरची ना पळय मोगाचें तुजी वर्सां केदींच सरची नात मोगाचें आमचो सोमी तसोच आसतलो आमचो देव तसोच आसतलो कित्याक तो स्वभावांत बदलाना तो गुणांनी बिलकुल बदनाला मोगाचें न्हू तो व्यक्तित्वान ताचें बदलावण ना तो केदींच बदलना आमचो सोमी आमचो देव बदलाना म्हणटा देखूनच जाकोबो त्याच्या पत्रांत कितें सांगता सोम्या तें बदलावण ना म्हणटा देव बदलाना म्हणटा देवाचें उतार आमी वाचया पळया आनी कितें सांगता देवाचें उतार जाकोब कितें सांगता त्याच्या पत्रांत आमी पळया जाकोबो अध्याय 1 ओळ 17 जाकोबाचें पत्र अध्याय 1 ओळ 17 हरी एक उत्तम दान हरी एक उत्तम दान आणि हरी एक संपूर्ण देणे
सर्गींतावन येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण जावन असल्या बापातावन ते देवोन येता सगळ्या उजवाडाचे मूळ कारण कोण बाप मोगचनो पळया मोगचनो सूर्या तावन उजवाड येता वय की नाही चंद्रा तावनी उजवाड येता नकेत्रा तावनी उजवाड येता या सर्वाचे मूळ कारण कोण बाप मोगचनो तेच परी मोगचनो आमच्या आत्मिक जिविताच्या उजवाडाचे मूळ आमच्या भवार्थाच्या जिविताच्या उजवाडाचे मूळ ने स्वताच्या उजवाडाचे मूळ कोण जावन आसा बापच तो जावन आसा मोगचनो सगळ्यांचे मूळ बाप तो जावन आसा देखूनच हांगा देऊन येता देखून ताचे तें कितें ना काही त्या बापा तें कितें ना त्या बापा थंय बदलावण ना बदलावणाची सावळी लेगून ना पळया म्हणून बदलावण ना म्हणटा काल बदलावणाची सावळी लेगून ना म्हणटा देवाचे उतार सावळी लेगून ना देखूनच पळया सांग पावलो रोमाकारांक बरयल्ल्या पत्रांत कितें सांगता पळय देव बिलकुल आपलें मन बदलिना काही पळय देवाचे उतार सांगता ताच्या बसवणे विशयांत पळय हांगा सांगता रोमन चॅप्टर 11 वर्स 28 to 29 रोमाकारांक बरयल्लें पत्र अध्याय 11 ओळ 20 आणि 8 आणि 20 आणि 9 आमी वाचया सुवार्तेच्या प्रसाराक लागून जुदेव देवाचे दुस्मान जावंक पावले आणि हे जुदेव नाही असलेल्या तुमच्या फायद्याक पडले पळया कितें सांगता देवाचे उतार सुवार्थ जुदेवानी सुवार्ता ते कितें करूं ना जुदेवानी सुवार्ता स्वीकार करूंक ना मोगचनो देखून ते कितें जावन पावले काही देवाचे दुस्मान जावंक पावले म्हणटाना उडवले पाद्र्याबान सांगले न्ही जर हांव आनी तूं देवाचे दुस्मान जाता तर मोगचनो आमच्या आदाराक कोण येता की कोणी म्हणी कोणी येवचो ना मोगचनो देवाचे दुस्मान आमी मनशांचे दुस्मान जावंकूच नजो आमकां कोणी दुस्मान आसूं की नजो मोगचनो पूण त्या वेळार देव आमकां आदाराक येतलो न्ही आमच्या दुस्मानाच्या हातांतले आमकां राखूंक पूण देवाचेच दुस्मान आमी जाता जाल्यार देव आमच्या आदाराक येत की ना मोगचनो पूण हांगा अन्य उतार सांगता पूण आनी हे कोणाच्या फायद्याक पडलें काही जुदेव न्हय आसलेल्याच्या फायद्याक पडलें म्हणटा पूण पळया हांगा देव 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 खंय गुंवता देव हांगा परक्या जाती ते कितें वाचलें तुवें जुदेव न्हय आसलेल्याच्या फायद्याक पडले म्हणटा न्ही पूण जुदेव न्हय आसलेले म्हळ्यार कोण आमी न्ही परकी अन्य जातीच्या ते देव दया दाखोवंक खुशी व्हरता मोगचनो देव काकुळतो दाखोवंक दिशो कर तांच्या बऱ्याक पडले म्हणटा आमच्या बऱ्याक पडलें ताणी स्वीकार करिनासले वरवीं न्ही वय की न्ही आमच्या बऱ्याक पडलें पूण जाल्यारय पळया देव कितें करता मोगचनो पळया देव तांच्या पुर्वजा दिशी कितें आपणाक बसयलें तांकां तो सांडिना मोगचनो देव सांडिना देव बदलना पळया कितें करता तांच्या बसवण्याक लागून देव तांकां सांडून घालिना देवाच्या दिश्टीन कशें जावन आसात खंय ते देवाचे विंसवणेचे दृश्टेन पळोवचे जाल्यार पळया देवान ताची परजा विंसोवन काडली ताच्या दृश्टेन पळोवचे जाल्यार तांच्या धर्म पुर्वजांक लागून ते देवाचे इश्ट म्हणयेत पळया धर्म ते देवाचे इश्ट म्हणयेत म्हणटा पळया मोगचनो मुखार कित्याक कारण आपले देणे कशें दिल्ल्या आपले देणे गिफ्ट कशें दिल्ल्या आपोवणे विशीं देव बिलकुल आपले मन बदलिना पळया मोगचनो देव बिलकुल आपले मन बदलिना मोगचनो दोन संगती आमी ओडल वाचल्यो न्ही सपूत आनी बसवणी ह्यो दोन संगती बदलूंक जायना म्हणून आमी परत आमी वाचता ती सुवळ आमी खंय वाचलें Hebrews chapter 6 ने Hebrews chapter 6 18 वळ वाच 18 ती एक वळ वाचून सोड तशें म्हणटस देवान आतां बदलूंक जायना तसल्यो दोन संगती आसात तांचे विशीं देवाच्यान फोटोंक जायना तांचे विशीं देवाचें बिलकुल फोटोंक जायना कित्याक देव फोटेना देव फोटोंक मनीस न्हय मनशा थंय बसून न्हय म्हणटा मन बदलूंक तो तांचे वरवीं देवा लागीं आसरो सोदून गेल्ल्या आमकां आमचे मुखार दवरलो बरवसो तीर सांबाळूंक उत्तेजन मेळटा देखून मोगचनो आज आमी कितें करूंक आसा कोणाचेर विश्वास दवरूंक आसा देवाचेर विश्वास दवरूंक आसा तशें जेजून म्हणलें उतराणें देवाचेरय विश्वास दवरू सोम्याचेरय विश्वास दवरू देवी बदलाना सोमी बदलाना न्ही देव काल जे सोमी काल आज सदां सर्वदा तोच मोगचनो आनी देव सस्नाक तो देवच जावन आसा मोगचनो देखून देवाचेर आमी विश्वास दवरया मन बदली नासलेल्या देवाक फोटय नासलेल्या देवाचेर त्या देवाचेर आमी विश्वास दवरया आनी निरंतरी मरा पर्यंत ताचेर विश्वास त्याच देवाचेर त्याच सोम्याचेर विश्वास दवरून जियोंक तोच सोमी जेजू क्रिस्त आमकां कृपा दिवन मागया बापाचे पुताचे आनी पवित्र आत्म्याचे नांवी आमेन.